बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आयतार असो वो वर्तो दीस सोम्याच्या दिवाणपणाचो दीस जावन आसा आनी आयच्या दिसा आमी सोम्याच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता. ह्या वक्ता देवाचे उतर आमकां सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत 16व्या किर्तनांत 8व्या वळींत सर्वेस्पराक म्हज्या दोळ्या मुखार हांव सदांच दवरतां, म्हज्या उजव्याक तूं आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. आमच्या दोळ्या मुखार सदांच सोम्याक आमी दवरया आनी ताच्या मोगांत आमी रावोंक ताची कृपा ह्या आराधना वेळार आमी मागया. गावन गीत. तुझे मोका मोळां पळोवंक काशेता, तुझ्या हजार पोनान जियोंक काशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मोका मोळां पळोवंक काशेता, तुझ्या हजार पोनान जियोंक काशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. प्रमाण तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. सोम्या आमच्या अस्कतकेन तूं बळवो सदाय, आमच्या एकसुरपणान तूं आमकां तुजो सांगात दिताय, आमच्या कश्टा दुखान तूंच आमकां बुजयताय. आमचे संगी रावोन सदांच तूं आमकां सोलोन व्हरताय. तुजें आराधन करून तुज्या गुरफेन जियोंक आमी आशेता. सोम्या आमची आशा आमचे अत्रेक तूं सफळ कर. म्हज्या अस्कतकायेन बळवोन तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवोन तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नमान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता,
सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. सोम्य आमच्या पिढे शिडे वेळातून आमचो आसरो जावन आसाय, आमचो आधार तूं जावन आसाय. आमच्या कष्ट नसता वेळातून आमच्या गरजेन तूं आमकां पावताय. सोम्या हर एक आमचे पातक बगसून तूं आमकां नव्या जिवितां चलोवन वताय. आमचे संगी रावून सोम्या तूं आमकां तुज्या कृपेन भरताय. त्या खातीर सोम्या तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाखणता आनी आमचे जिवीत तुका आमी भेटयता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कष्ट नसता वेळार आदर तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कष्ट नसता वेळार आदर तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं बक्षिता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. गिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. गिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नमान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया. जिविताचो उंडो जावन आमचे मदें सोम्या तूं हजर जालाय. तुज्या पवित्र सन्निधानांत हो वेळ करसूंचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय. अस्कस जाल्ल्या नाफो जाल्ल्या आमकां सोम्या तुज्या कृपेन भरच्याक हो वेळ तुवें आमकां दिलाय. कितें वर्ती तुजी महिमा, कितें वर्ती तुजी पदवी. आज सोम्या तुज्या पवित्र स्नानाची परब आमी संभ्रमच्या ह्या दिसा आमच्या हर एकल्याच्या पवित्र स्नान उडास करून त्या पवित्र स्नानांत आमकां लाभिल्ल्या भवार्थ्याच्या ध्याना पासत पवित्र स्नानांत तुवें आमकां लाभयल्ल्या सर कृपे देण्या पासत आज तुका अर्घां दिवंक, तुजी स्तुती करूंक, तुजी महिमा गावंक सोम्या आमी तुजे समोर आसा. आमकां हर एकल्या भावार्थाचें देणें तुवें दिलाय मात्र न्ही, तो भावार्थ सदांच घट दवरूंक, थीर दवरूंक धराळ मोपान सोम्या तुजी कृपा आमकां तुवें दिलाय. आमच्या जिवितांत सबार कश्ट आमकां आयिल्ल्या वेळार, आमच्या पिडे शिडे वेळार, अनवरा वयर अनवर आमचेर आयिल्ल्या वेळार
सोम्या तुजे थंय थीर रावूंक तुवें आमकां धराळ मोपान तुजे आशिर्वादा फाव केलाय. आयच्या वर्ता दिसा सोम्या तुवें आमकां दिल्ली सर देणी सर आशिर्वादां आमी उडास करून तुजो तो वर्तो मोग आमी वळखून घेवन तुका अर्गां दिता हांव. तुजी स्तुती करता हांव. तुका आमी वखाणटा हांव. किर्तन 136 बोवापुरबायेचें किर्तन जावन आसा. ह्या किर्तनांत किर्तनकार सोम्याचें बरेंपण कितें म्हणून आमच्या मुखार दवरता आनी ताचो तो विश्वासी मोग ससनाक थकता ससनाक बाळटा म्हणून आमकां सांगता. आज हे किर्तनकाराची उतरां आमची उतरां आमी करून घेवया आनी आमच्या सोम्याक ह्या वेळी आमच्या काजन थावन आमी अर्गां दिवन ताची महिमा आमी घेवया. आमची जबाब कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. देवाच्या देवाक अर्गां दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. धन्याच्या धन्याक अर्गां दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. एकलोच तो असार्यां करता कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. जानवायेन ताणें मळ ब्रोसलें कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. उदकाचेर ताणें पृथ्वी स्थापीत केली कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. व्हड दिवे ताणें रचले कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. दीस चलोवंक सूर्यो रात चलोवंक चंद्र आनी नखेत्रां कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. आपल्या परजेक अरण्यांतल्यान ताणें सोलोवन व्हेली कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. व्हड रायांचो ताणें संहार केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. बलिश्ट रायांक ताणें जिवशी मारले कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली आमकां ताणें सोडयली कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. सगळ्या प्राण्यांक तो पोसता कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. सर्गींच्या देवाक अर्गां दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता. आमच्या सोम्याचो मोग ससनाक बाळटा ससनाक तो ताकता. तो मोग आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवया आनी ताका अर्गां दिवन गावया गीत. सोम्याक अर्गां आमी दिवया धन्याक आमी नावाडया कृत्याक ताची नियाळ आमी स्तुती गितां आमी गावया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H60 पान संको 103 पेज 103 H60. सोम्याक अर्गां आमी दिवया धन्याक आमी नावाडया कृत्याक ताची नियाळ आमी स्तुती गितां आमी गावया. सोम्याक अर्गां आमी दिवया धन्याक आमी नावाडया कृत्याक ताची नियाळ आमी स्तुती गितां आमी गावया. ताळ्याक ताळे मेळोवया वाजंत्र वाजोवन नाचया पृथ्वी आनी महिमा ताची व्हडा ताळ्यान वाखणया. अर्गां दिता
होगळा प्रिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगळा प्रिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता आमच्या जिवितांत वर्ती अजापा केल्लो आमचो देव सोमी जावन आसा अरे एका वायटा विघ्नांत आमकां राखून सांबाळुयल्लो तो जावन आसा आमी अस्कस जावन आमी पडिल्ल्या वेळार आमकां उखलून धरलो आमचो सोमी जावन आसा आमी वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार आमकां खरी वाट दाखयलो आमचो सोमी जावन आसा आमी भियान कांगास जाल्ल्या वेळार आमकां धैर्यान भरिल्लो आमचो सोमी जावन आसा त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताची स्तुती करून ताची महिमा आमी गावया ताका आमी वाखाणया जिनयेन अजापा करता वायटांत आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता जिनयेन अजापा करता वायटांत आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता पथकांत तो आमकां निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार्थ आमचो असल्यार जिवो पेसाव आमचे तो वखता अर्गां दिता होगळा प्रिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगळा प्रिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता हालेलुया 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 एक घडीभर मौनपणी आमच्या खास संतावन सोम्याक आमी अर्गां दिवया ह्या वेळार असो तो विश्वासी मोग नव्यान आमी अनुभव करया ताच्या मोगान सदांच थीर रावूंक ताची कृपा मागया मोगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तन 7:3 अनेक भोव अपुरबायेचें कीर्तन जावन आसा ह्या किर्तनांत दावीद राय आपल्या काळजाचो अत्रेग कितें म्हणून आमकां सांगता तो म्हणटा देवा म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो थानेता सुके करडे उदक नातलेले धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका अत्रेगता देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजेर नदर लायता ह्या बोपूय सक्रामेंतांत हजर आसला सोम्याचेर आमी ह्या वेळार नदर लावन आसा
आनी ह्या वक्ता आमच्या काळजा सोत्रे कितें जावन आसा. कसली ती थान आमच्या काळजांत आज आसा ती सोम्या मुखार आमी आतां दवरया. दाविदराय म्हणटा, तुजो मोग जिवा प्रास चड मोलादीक. आनी ह्या पासत म्हजे वोंट तुजी स्तुती करतात. जीनभर हांव तुका वाखणतलो, तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो. रुचीक जेवण जेवलेल्या परी म्हजो आत्मो धादोशी जातलो. उल्हासीत वोंठांनी म्हजें तोंड तुजी स्तुती करतलें. आज आमी आमच्या सोम्या जेजूचे नदर लावन ताची स्तुती करता आसतना, ताका अर्गां दिता आसतना, ताची महिमा गावन ताका वाखाणटा आसतना आमचो सोमी आमकां धादोशी करता. आमच्या काळजाची थान तो भागयता. कित्याक तो आमकां सांगता, कोणी थान येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं दी आनी पियोवं दी. आनी जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आमी हर एकल्याच्या काळजांत हांव वाळच्या उदकाच्यो झरी म्हणजे पवित्र आत्म्याच्यो झरी निरंतरी उमाळ जे म्हणून आमच्या सोम्याची आशा जावन आसा. आनी तो सोत्रेक घेवन आमी सोम्याला घेता आसतना, आमची ती थान घेवन आमी सोम्याला घेता आसतना ताच्या पवित्र आत्म्यान आमकां तो भरून आमची थान भागयता. धादोशी तो आमकां करता. आनी ह्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याक आमी थानोवया. जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना जॉर्दन न्हंयत पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपा देवलो म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. आमच्या बाप्तिस्मा वेळार आमकां तो पवित्र आत्मो सोम्यान दिला. त्या आत्म्या थंय आमी आमचे भावार्थ जिवीत जिवंक आसा. तेच पवित्र आत्म्यान आमच्या थिरावणेच्या क्रिस्मसच्या सक्रामेंता वेळार आमी घेता आसतना ताणें आमकां भावार्थान थीर केला. आमी अस्कस जाल्ल्या वेळार, भावार्थान शेळिल्ल्या वेळार तो सोमी आमकां परत परत ताच्या आत्म्या मुखांतर बळवंत करता. सांगपुरो थोडे फुटी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडाशीड आयिल्ल्या वेळार आमच्या भावार्थान थीर रावूंक आमकां सबार तरेचे अडखळी आयल्यो. भावार्थांत आमी धंडळ्ळे हांव जावंक पुरो, या शेळेले हांव जावंक पुरो. पूण आज सोमी आमकां ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर नव्यान भावार्थान थीर करूंक आशेता. आनी ह्या खातीर आमचो तो अस्कत भावार्थ कितें आसा, शेळेलो भावार्थ कितें आसा, धंडरलो भावार्थ कितें आसा, तो सोम्याक आमी भेटोवन, सोम्या तुज्या आत्म्या मुखांतर भावार्थान आमकां थीर कर. जिणेच्या हर एका संदर्भार आमी तुजे थंय एक सावन रावोंक, तुज्या मोगांत रावोंक, तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर सोम्या तुजी कृपा आमकां दी म्हणून ह्या वेळी सोम्या लागीं आमी मागया. पवित्र आत्मा आ, पवित्र आत्मा आ,
मुझे ले चल येशू के चरणों में पवित्र आत्मा म्हणून आम्ही यावेळी गायत असताना आमच्या भवार्थान घट जावन थीर जावन सोम्याच्या मोगान ते रावोंक सोम्याची कृपा मागया. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा सोम्या तुजे खातीर मात्र जियोंक आशेता. जशें सांपावलान सांगले ती उतरां आमी जियेता जाल्यार सोम्या खातीर आमी मरता जाल्यार सोम्या खातीर जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याची जावन आसा. पळय सोम्या आमी तुजी जावन जियोंक ह्या संवसारांत आशेता. त्या खातीर तुज्या पवित्र आत्म्याक सोम्या आमचे दुपाटे पावरतांक थंय रावून तुज्या कृपेन जियोंक सोम्या आमकां फोव कर. सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. घुटने टिका कर सर झुका कर हाथ उठाता तेरे लिए. घुटने टिका कर सर झुका कर हाथ उठाता तेरे लिए. सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा. हालेलुया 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 हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या आमचे तू देवोन ये. आमची खास आमची मनातून नितळ कर. सोम्या थंय आमी सदांच थंय रावोंक हवार्थान घट जावन सोम्याच्या मुखांत रावोंक तुज्या कृपेन जियोंक आमकां फोव कर. हे पवित्र आत्म्या आमच्या जिविताचो हर एक खाडोक तूं काड. दैवीक उजवाडान आमची मत तूं उजवाडाय. आमच्या खालसाचो खाडोक तूं काड. दैवीक मोगान आमची खालसां तूं पेटय. तुज्या उतराक आमची खालसां तूं वैथी कर. तुजें उतर आमचे लागीं उलयत आसतना तें उतर आयकूंक तें समजून त्या उतरा प्रमाणे जियोंक. हे पवित्र आत्म्या तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. प्रेज जीसस. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया.
मोगाच्या भावानो भयणीनो, समयाच्या हजारपणांत रावून थोडो वेळ देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करया. आज आमी नियाळ करचें उतर जावन आसा सांत पावलान कुरिंतकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 4 वस्वर. सोळा वळीतावन 10 वळी पर्यंत. St. Paul's letter to 2 Corinthians chapter 4 verses 6 to 10. अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणल्या देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखा म्हळ्यार परजळटा ते देवाच्या महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. आनी असली उतरावर्ती पदवी आमचे तावन न्ही, बगार देवा तावन येता म्हणून दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी ववयता. हर एक तरान आमी कश्टांत, तरी आमी खंगाल जायना. वाट कळनासतना अंधकारांत संपडता, तरी निराशेन आमी बुडना. आमी दगदनी भोगता, तरी एकसुरे सांडून घाल्ले तसले जावंक ना. जायते पावटी आमी धरणीक शेवटता, तरी मरना. जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी सदां ववयता. देवाचें उतर हे देवाचे उडुपकार. क्रिस्तदयी म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांत पावलान कुरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलीं उतरां आमकां स्पश्ट तरान आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टा विशांत, अनवरा विशांत, पिडाशिरा विशांत, ह्या खरगा विशांत कशें आमी समजून घेवचें म्हणल्या विशयान सांगतात. सभारांनी करचे सवाल आसा. थोडे पटी फोनार थोडे जाण विचारतात, या थोडे पटी कावन्सिलींग आयिल्ल्या वेळार हे सवाल विचारचे वाचबी. कित्याक म्हज्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट येतात? कित्याक म्हाका सलवणी उपरांत सलवणी अनुभव करचे पडटा? कित्याक हांवें हातीक घेतिल्लें तें काम पोंताक पावना? कित्याक म्हज्या जिवितांत काळोख बरोवन गेला? म्हाका असली सवालां खंडीत आमकां येतात. आनी थोडे फावटी असली सवालां आयिल्ल्या वेळार ती सवालांक आमी सारकी जाप सोदिना जाल्यार आमचो भावार्थ अस्कस जावंक धंडोळोवंक असलीं सवालां कारण जातात. पूण मोगाच्या भावानो भयणीनो, जर आमी देवाच्या उतरांत हांव ह्या सवालाक जाप सोदूंक प्रयत्न करता, तर हींच सवालां आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ आनीकी घट करूंक, आनीकी थीर करूंक, आनीकी बळवंत करूंक एक अवकाश म्हूण आमी समजता. तें कशें? ह्या विशयान थोडो वेळ आमी आज नियाळ करया. एक इंग्लीश बरयना सांगता, नथींग हॅपन्स इन आवर लायफ बाय एक्सिडेंट म्हणून. नथींग हॅपन्स इन आवर लायफ बाय एक्सिडेंट. एक्सिडेंट म्हळ्यार अकस्मात जावचे ते संगती. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी प्लॅन केल्ले संगती न्ही, एक्सिडेंट जाता. कसले एक सूख जाल्ल्या वरी जावंक पुरो,
या अकस्मात आमी चिंतनांतल्या बरी जावचे ते संगती. पूण तो म्हणटा नथींग हॅपन्स इन आवर लायफ बाय एक्सिडेंट. कित्याक सांगता तो? कित्याक अशें म्हणटा की म्हळ्यार हर एका जिविताच्या संगतींत थंयसर एक देवाची विशेष मांडावळ, एक योजन आसा. आमकां ती पळयत आसतना एक एक्सिडेंट अकस्मात जाल्ल्या बरोबर दिसूंक पुरो आमच्या दृश्टीन आमी पळयत आसतना, पूण देवाच्या दृश्टींत ते आमी पळोवंक गेल्या जाल्यार थंयसर एक विशेष योजन देवाचें आसलें, विशेष मांडावळ थंयसर आसली म्हणून आमी समजूंक शकता. एक या दोन दाखले म्हाका न्हू पवित्र पुस्तकांतले आमी पळयले जाल्यार आमकां हें सत कळीत जाता. आनी तवळ ते दाखले पळयतना आमच्या जिवितांत जाल्ली थोडी अणभव आमी सारक्या रितीन समजूंक शकता. एक दाखलो पळया म्हाका न्हू आमी निर्गमन ग्रंथांत वाचता मोइजे विशयांत. मोइजे ल्हान भुरगो आसतनाच ताका वाचोवच्या खातीर मोइजेच्या आवयन कितें केलें, ताका एका बास्केटीन अशें घालून त्या न्हंयेंत ताका सोडलें. कित्याक थंयसर फारावरायाची हुकूम आशिल्ली की जुदेवच्या हर एका चरक्या भुरग्याक जिवीशी मारचें म्हणून. भुरग्यां वाचोवच्या उद्देशान ताच्या आवयन तशें केलें. आतां एका न्हंयेंत एक बाळशें अस्कत बाळशें एका बास्केटींत उपळून आसा, वचोन आसा. कितें वर्ती अवघडा थंयसर घडयेत मुगाच्या भावा भयणीनो. न्हंयेंत कितें कितें सकड जावंक पुरो शेत तसले आसात या आनी कितें ताका ग्रासून तसले संगती आसात या बुडयेत ते बास्केट उदका भितर येवन अवघड आसा पडयेत जाल्यार तें बाळशें पावता फारावाराच्या दुवे लागीं. थंयसर तें नांव आयिल्ल्या वेळार भुरग्यां पळयता, ते भुरगे घेता, आपणाचें भार जावन स्विकार करता आनी त्या फारावाराच्या त्या रावळेरांत ह्या भुरग्याक नवें जिवीत मेळटा. पळय म्हाका न्हू संवसार दिश्टीन पळोवं जाल्यार एका आवयन आपल्या भुरग्याक उडयल्ल्या बरी, भुरग्याक सांडिल्ल्या बरी तो अणभव बऱ्या उद्देशान तिणें तें केलें जाल्यार सोन सोडलें म्हणल्यार बरी तो अणभव मोइजेक. पूण देवाचें योजन मोइजे खातीर एक विशेश जावन आसलें. मोइजेक देवान विसलोलो त्यास इस्रायल प्रजेचो मुखेली जावन फारावराच्या गुलामपणांतावन इस्रायल प्रजे बचाव करचे खातीर ताणें पयलेंच विसलोलो. आनी एक मुखेली जाय जे तर ताका सारक्या रितीची तयारी जाय आसली, लिडरशीप क्वॉलिटीज कितें गरज आसा तें ताणें जोडूंक जाय आसलें. आनी ती जोडच्या खातीर फारावराच्या हाता खालच ताच्या रावळेरांतच ताका व्हड जावंक अवकाश मेळ्ळो. लिडरशीप क्वॉलिटीज कितें जाय आसलें तें सगळें ताका इतल्या बऱ्या रितीन पावलें. ताच्या आवयक तें दिवंक साथ दिनासलें, पूण देवाचें योजन पळया ह्या मुखल्या एका लिडरा खातीर कशी देवान तयारी केली. दुसरी वाटो आसले देवाक, पूण हांगासर देव विसता ही वाट. खंडीत जावन त्या वेळार मोइजेच्या आवयक या मोइजेक जाल्यार असले सकड जिवितांत कश्ट उरले आयिल्ल्या वेळार ताका समजूं ना. आमच्या जिवितांत म्हाका सबारपुटेशन जाता. कश्टांत आमी वळख जाल्ल्या वेळार सबारपुटी आमी समजना. आनी ह्या वरवीं देवाचें योजन कितें म्हूण कळीत जायनासतना आमी भावार्थतावन पयस सरता. पूण म्हाका भावनो भयणीनो हांगासर आमकां समजता मोइजेक तयार करच्या खातीर देवान ताच्या विशेश मांडावळींत ह्या रितीन मोइजेक तयार केलें. एक मुखेली जावन इस्रायलेक ताणें थंयसर तयार केलो मोइजेक. आनी उपरांत आमी जाणाव निर्गमन मुखार आमी वाचता कशें तसो मोइजे वचून फरावरा मुखार रावता धैर्यान. म्हज्या परचेक वचोंक सड म्हूण देवान म्हाका हो संदेश धाडला म्हणून तो थंयसर विचारता. आनीक ल्हान दाखलो म्हाका आमी पळोवंक जाल्यार जुजे विशयांत आमी थंयसर वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत. ताकाय ताच्या भावांतावनूच कितले कश्ट सुजे पडले.
ओझुजे ताका विशेष देणें आसलें कितें मुखार घडोवंक आसा तें सपना मुखांत्र पयलेंच कळीत जाणा जावन तें कळीत करचें. आनी देवान दिल्लें तें देणें त्या देण्या खातीर तो प्रामाणीक जाता. त्या देण्या मुखांत्र तो ताका कितले कश्ट आयल्यार कितले अनवराचो जिवितांत आयल्यार तो चड आनी चड देवा दुसोवंक वचना. बगार देवान कितें दिल्लें देणें आसा तें बऱ्याक उपयोग करूंक पळयता. ताच्या भावांनी ताका भांयत उडयलो मात्र न्ही, ताका इजिप्त घरा विकलो मात्र न्ही. ते इजिप्तांत आसतना 13 वर्सां जैलांत ताणें कशीं पडली मोगाच्या बाबतीन. कितेंच ताणें सूख करिनातल्या खातीर आपणानच केल्या सुखी खातीर कितेंय कस बगूंक मेळ्ळ्यार मोगाचें न्हू तातूंत कांय वडपण ना. पूण हांगासर ताच्या सूख कितेंच नासतना तो कश्टाक वळोवं जाता, संकश्टाक वळोवं जाता. ताका विशेष दगदोनी अनुभव करचे पडटा. पूण त्या सक्टांत झुजे प्रामाणीकपणे जियेता, देवाक मानवून तो जियोंक पळयता. आनी ह्या वरवीं तो समजून घेता. उपरांत आमी वाचता तेच्या उत्पत्ती ग्रंथांत तो ताच्या भावाक सांगता, तुमी म्हाका वायटाक घालूंक पळयलें तरी तें हर एक देवान म्हज्या बऱ्याक पडशें केलें. देवान कितें तुमी वायट करूं म्हाका चिंतिल्लें तें म्हज्या बऱ्याक पडशें केलें. तुमच्याक पयलें हांवें इजिप्ता येवन तुमकां सक्तांक राखच्या खातीर त्या दुकोळतावन तुमकां राखच्या खातीर हे देवाचें वर्ते योजन म्हूण तो वळखून घेता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, एक वर्तें सत आमच्या जिवितांत आमी जाणा जाय की एक विशेष मांडावळ, एक विशेष योजन देवाचें आसा आमच्या हर एकल्याच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत. आनी ती मांडावळ देवाची केदाळ आमी वळखून घेवन समजून त्या मांडावळी प्रमाणे जियोंक फुडें सरता. मोगाचें न्हू, हर एक संगत आमच्या जिवितांत देव आमच्या बऱ्याक पडशें करूंक शकता म्हणलें सत आमी जाणा जाता. रोमाकारांत बरयलें पत्र 8 वर्स 20 आनी 8 वळ तें आमकां कळीत करता. जांचो देव मोग करता तांकां ताणें आपल्या शेवटाक आपयलां, तांकां हर एक देव आपल्या तांच्या बऱ्याक पडशें करता. एक आनीक इंग्लीश बरयणार म्हणटा, नथींग गोज वेस्ट इन द प्लॅन ऑफ गॉड. देवाच्या त्या योजनांत कितेंच वेस्ट जायना. कित्याक तो म्हणटा, गॉड इज एबल टू ट्रान्सफॉर्म एवरी मेस इन टू ए मॅसेज. आमच्या जिवितांत आमकां मेस जाला, मेस म्हळ्यार घुस्पट गोंदळ जाला म्हण आमकां दिसोंक पुरो. बट गॉड कॅन ट्रान्सफॉर्म इट इन टू अ मॅसेज. त्या घुस्पट गोंदळांत एक विशेष संदेश देव दिवंक शकता. तो म्हणटा, गॉड इज एबल टू ट्रान्सफॉर्म एवरी ट्रायल इन टू ए ट्रायम्फ. आमकां सांग पुरो एक ट्रायल, एक दगदोनी म्हणल्यार बरी बघता, पूण ती जैताची एक वाट थंयसर देव कुडापे करता. God is able to transform our test into a testimony. सबारपुटी आमच्या मोतीन ही सवालां येतात, कित्याक देव म्हजी अशी परीक्षा करता की म्हणून. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, ती परीक्षा कितें म्हळ्यार आमी भोगता, त्याच परीक्षे मुखांत्र आमी इतले भावार्थान थीर जाता की देवाक आमी खरेपणी साक्ष दिवंक शकता. ताच्या मोगाक आमी खरी साक्ष दिवंक शकता. ताचें आमचें बरेंपण आमच्या जिवितांत कितें म्हणून वळखून ताका आमी साक्ष दिवंक शकता. मुखार तो म्हणटा, गॉड इज एबल टू ट्रान्सफॉर्म एवरी विक्टीम अँड टेक हिम टू द विक्टरी स्टँड. आपूण एक विक्टीम कोणाक असो नाका जाल्लो म्हणल्यार चिंता केदाळ आमकां आसा मोगाच्या बाबतीन. तस जाल्यार चिंतपा तो आमकां भायर हाडून विक्टरी स्टँडर म्हळ्यार जैताच्या त्या मुकुट आमकां तो दिवंक शकता. मोगाच्या बाबतीन हे देवाचे विशेष योजन आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवंक जाय. हे नवें वर्स मोगाच्या बाबतीन आमी आरंभ केला. एक लागीं 1.5 हप्तो ह्या नव्या वर्सांत आमी धोड करसिला. सगळें वर्स आमच्या मुखार आसा आनी ह्या सगळ्या वर्सां मोगाच्या भावा भयणीनो, खंडीत जावन आमकां कितें सकयल राखून आसा आमी नेनाव. सबार संगती बऱ्यो आमच्या जिवितांत खंडीत घडटल्यो. त्या बऱ्या सांगाता थोडे आमकां तितले पसंद नातले संगती आमच्या जिवितांत घडटल्यो. कश्ट आमकां आसतले. आतां ह्या दिसांनी परत्यान लॉकडावन जावचें आसा गी, परत्यान विकेंड कर्फ्यू येदोळूस जाल्लो आसा. आनी हें म्हणटा आसतना मुखार कशें म्हणल्यार तें एका तराचें भें कावजेनी आमच्या काळजांत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या वेळार आमी समजून घेवया
हर एक संगत आमच्या जिवितांत देव बऱ्याक पडचे करता. सांग पावलान सांगले ती उतरां आमच्या काळजांत ती सदांच आसून दिता. कित्याक देवान ताचो उजवाड आमच्या काळजांत फांकासो केला. अंतकारतावन उजवाड जावं म्हणलो देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळा पोरजाल ते देवाच्या महिमेची वळख आमकां मेळच्या खातीर आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. मोगाचे न्हू सोमी जेजू मरणाचे जैत वेल्लो तो आमचे संगी सदांच तो आसा. आमकां तो सांबाळटा, आमकां तो राखता. केदींच तो आमकां सांडून घालिना, सोडून घालिना. आनी ताच्या मोगांत आमी रावून जियोंक फुडें सरता आसतना कितेंच उणें आमकां जायना. हें सगळ्यात मोगाचें बाबून हें सत पवित्र पुस्तकान आमकां आज देवाच्या उतरां मुखार उगडाप जावचें आमी वळखून घेवया आनी सोम्या संगी दिसपट्टे चलोवंक आमी निर्धार करया. हें सगळें वरस जावं दी आमकां खरेंपणी एक कुरपेचें वरस, जावं दी आमकां एक भावार्थान घट जावन थीर जावन सोम्या खातीर जिवचें वरस. हें सगळें वरस जावं दी मोगाचें नामाचो मेस्तांक एक जैताचें वरस सोम्या जेजू तें खरेंपणी आमी हर एकली ह्या वर्साच्या आखरीक सांग पावला बरी सांगूंक शकतले हांव. आमी कश्टल्या तरी आमी खंगाल जावं ना, आमी अंधकारान सांपडल्या पूण निराशेन आमी बुडोवं ना. आमी दगदनी भोगली वय विविध तरेचे दगदनी आमच्या जिवितांत आयली पूण आमी एकसुर नातिल्ल्या कित्याक सोमी आमचे संगी आसलो. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटल्या तरी आमी मरोंक ना, सोम्या खातीर आमी जियेल्या. असलें भाग आमकां सोमी फाव करून दी ह्या सगळ्या वर्सां ताच्या कृपेन जियोंक. आनी ह्या खातीर सोम्याचो आदार आमी ह्या वेळार मागया. गावनू प्रभुबाचें गीत तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ जेजू हांव तुजें बाळ. आमकां आमी सोम्याचें बाळ जावन ह्या वेळी सोम्याच्या पांयां तळी भेटोवन दिवया. कशें एक ल्हान भुरगें एक बाळ आपल्या आवय बापाय तें वडिलां तें होंदोन जियेता. आवय बापाय नासतना म्हजें जिवीत असाध्य, म्हाका कितेंच ना ह्या संवसारांत. थंयसर आवय बापाय म्हजें सर्वस्व म्हणून एक बाळ स्विकार करता. त्याच रितीन सोम्याक ह्या वेळार आमी स्विकार करया. ताचें बाळ जावन हें सगळें वरस आमी जिवोवच्याक ताचो आदार मागया. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. सोम्या जेजू सभारपोटी म्हज्या जिवितांत वाट कळनासतना हांव सस्पता. हांव खाळो कान पडटा सोम्या. म्हज्या जिवितांत वरतो अंधकार बरोवन गेलो अनुभव हांव सोडटा. ह्या वेळार सोम्या तूं म्हजे संगी आसाय. म्हजो जिविताचो खाळो काडून उजवाडांत भरचांक तूं म्हजे सांगात आसाय. खरीच म्हज्या जिविताची वाट तूं जावन आसाय म्हूण तुका हांव वळखून घेता. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. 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 सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. दाखय म्हाका जेजू तुजें बाळ. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ.
सम्या जेजू तुवेमुळे कष्टांतल्यान वजन वबयतल्यान म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव जावन आसा बळ्या आनी खालत्या काळजाचो पळय सम्या आमच्या सर्वने खातीर तुवें कस सोंसलें कुसाचें मरण तुवें स्विकार केलें आनी त्या मरणा मुखांतर सुटका तुवें आमकां दिली सोडवून आमकां फावो केली आमच्या हर एकल्याच्या कश्टान सम्या आमच्या जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींत जिविताची सता तूं आमकां उगडापी कर हर एक आमचे कस तुज्या सर्वनेक आमी ते मेळोवन तुजे थंय आमी एक जावची कृपा सम्या तूं म्हाका लाभय शिकय सम्या म्हाका तुजें सतें शिकय सम्या म्हाका तुजें सतें शिकय म्हाका जेजू तुजें सत शिकय म्हाका जेजू तुजें सत सगळो दीस सगळी रात दितू म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ शिकय म्हाका जेजू तुजें सत शिकय म्हाका जेजू तुजें सत सगळो दीस सगळी रात दितू म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ सम्या तुवेमुळे हांव सुवाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना हांव आयला तुमकां जिवीत दिवच्याक बरो नमतो जमापा दिवच्याक हांव आयला म्हणून सम्या तुवेमुळे ससनीक जिवीत सम्या तुजे ते मात्र आमकां आसा म्हणलें सत आज आमी वळखून घेतला त्या ससनीक जिविताची वाट तू जावन आसा म्हणून आमी स्विकार केला हर एक दीस तू आमचे संगी रावन आमकां सोलोवन व्हरताय म्हणलें भावार्थान आमी वळखून घेतला आनी आज तुमी आमचें जिवीत तुका आमी भेटयला तुज्या नव्या जिवितांत सम्या तूं आमकां चलय केदीस आमच्या जिवितांत सम्या तूं आमकां निराश जावंक दिनाका कंगाल जावंक दिनाका बघा तुझे ते आमचो भरवोसो थीर दवरून भावार्थान घट जावन जियो नव्या जिवितांत सम्या आमचो हात धरून तूं आमकां चलय म्हाका सम्या नव्या जिवितांत चलय म्हाका नव्या जिवितांत चलय म्हाका नव्या जिवितांत सगळो दीस सगळी रात दितू म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ म्हाका नव्या जिवितांत चलय म्हाका नव्या जिवितांत सगळो दीस सगळी रात दितू म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ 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 सगळो दीस सगळी रात दितू म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया सम्या जेसू तुका उलोवपाच्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझे काकूरचे नदर खाली हर एक तुझ्या भावा भयणीचे सम्या दुःख सनाय त्यांचे वळवळ तू सनाय पिड्याशिना तू सनाय सम्या हर एक तराच्या वाईट थाव तंका तू सुरखारी पिड्याशिने जाऊ तंका बरी भलाई की तू तंका लाभय तुझ्या अमोलिक रक्ता सम्या तू तंखारी थळकर आम्हा समय ईसा तुझ्या रक्ताच्या संरक्षणा दव Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सम्याचे आशीर्वाद घेवच्या कथा आमी तयार जाता आसतना कोणी आमकां मागूंक सांगला मागणी आमची आमी बसयल्ली आसात ताचो एकल्या वेळेर मुडास करया आमच्या कुटुंबांत विविध तरांच्या कश्टाक वळख जाल्ले कोण आसा तांकां हर एकल्या सोम्याक आमी भेटया विशेश जावन जी कुटुंबां भावार्थांत अस्कत जाल्ली आसा त्या कुटुंबाक आमी भेटया पवित्राना मुखांतर आमकां लाभलो तो भावार्थ आमी सदांच सांबाळूंक त्या भावार्थान थीर रावूंक सम्याची कृपा आमी मागया आनी गावया गीत येद्या वडा सक्रामेंता सश्टांग नमान आमी करुया येद्या वडा सक्रामेंता सश्टांग नमान करुया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्या रीती आधार्या सोलवून भेट अस्कत विश्व भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशेच पुत्र उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्या हरसिता तुका दोगा Spirito samasami navarta Amen. प्रार्थुया ये देवा विची सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टा मरणासो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगा सारको तुझ्या कुडेच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आनी तुवें आमकां दिल्लो तो भावार्थ आमी आमच्या तेथीर सांबाळूंक तुजी कृपा आमकां दी म्हूण आमी दयेन तुजे लागीं मागता तुजी येता आनी राज करता ससनाच्या ससना दिमी मोडून तकली बगावन वा सस्तांगी प्रणाम करून सम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ